मंत्री मोविनाचो की ताणें म्हटलें की जितान आतां बीजेपीन जॉईन जावपाक जाय. तो स्टेटमेंट हांवें लोकमताचेर वाचिल्लो. ताणें कितें त्याच्या फंक्शनाक गेलो आसतना. पूण इज अ रॉंग पार्ट ऑन द मिनिस्टर, सिनियर मिनिस्टर माविन गुदिन. कित्याक तो बीजेपी तिसऱ्या स्थानाचेर आसा रँकिंगाक. आणि ज्या वेळार ह्यो जी बीजेपी युती आसा आणि एक बाय इलेक्शन फोंडे सारख्या मतदारसंघात चलता त्या वेळार असो स्टेटमेंट करप कितें हें तेजेर कंप्लीट रॉंग. म्हाका दिसता ताका खबर आसा की ना बीजेपी युती आहा तेंच कळना. तो खंयच्या राज्याक भावूंक जाता हें म्हाका कळना. पूण हायकमांड जे आसा आमचो होम मिनिस्टर सेंटराचो शाजी आणि मुख्यमंत्री फडणवीस हांणी आमकां उतर दिल्लें आसा की तुमचो एकूय आमदार हेचे फुडें युती आसतना आमी घेवचे ना. हें उतर आसा आमकां. हें ताका कितें खबर आहा तें म्हाका खबर ना. इज अ लायव्ह स्टेटमेंट ही हॅज मेड. आणि ताणें आमकां डिस्टर्ब केलें फोंडेच्या मतदारांक आनी आमच्या कार्यकर्त्यांक. आज प्रत्येक फोंडेचो मतदार आनी कार्यकर्तो संभ्रमात पडलो. प्रत्येक म्हाका फोन येवपाक लागले कितें काय म्हणून. सो हांवें सांगलें कांय ना. माविन गुदिनो सारको मनीस म्हणजे 4-4, 5-5 पार्टी वचून आयिल्लो आसा कितें. आणि ताका म्हणलें बीजेपी कितें आनी काँग्रेस कितें तेच खबर ना कितें. आणि तो म्हणलें पावरी खातीर थंय रावला म्हणून ते असले बेजले स्टेटमेंट तो करता. एज फार एज आमचो कोण आमदार जो आसा जी धानोरकार ताका हांव 8 दीस पयलीं सुद्दां मेळ्ळा. त्याने म्हाका सांगलां की मांद्रे आपूण एमजीचेरूच रावतलो. तेद्यान म्हाका दोनदां सांगला, एकदां सुद्दां न्ही. आणि जर येता कदाचित मांद्रे हो एमजीचो सीट हेज्या कदाचित ताणें रावना म्हणल्यार वी हॅव आमचे कडेन दुसऱ्या बरे उमेदवार आसात पूण सीट हो एमजीचो तो कितें. आनी एमजी तो मेळटलो युतीच्या माध्यमांतल्यान हें म्हाका खबर आसा कितें. आनी तो कितें म्हणटा ताका एमजी त्रास जातलो अशें कितें म्हणलें न्ही तुवें. ताणें म्हटलें आपल्याक खबर आहा की ताणें कितले त्रास भोगल्या पळय. तो त्रास खंय भोगता हायना अशें कोणाचे त्रास जाता ते खबर आसा. आनी तो ते सॉल्व करता काय कितें आमकां खबर ना लोकांचें कितें. पूण जी एमजीचे निवडून आसा आमचे सगळ्यांचे रिलेशन ताजे कडेन बरें आसा कितें. आनी तो सदांच रिस्पेक्ट दिवन वागता. आनी ताणें म्हाका सांगलां की आपूण युतीच्या धर्मात युती जाता जाल्यार आपूण एमजीच्या सिटार मांद्रे लढयतलो तें म्हाका सांगलां. तेन्ना हांव मागतां हेचे पळय बीजेपीचे सिनियर ऑफिसर हे आसा पळय लिडर्स गोंयांत तेणी ताका समज दिवची. कारण कित्याक ताणें इलेक्शन चालू आसतना आपले स्टेटमेंट हेचे बाय इलेक्शन चालू आसतना अशें स्टेटमेंट करप जाल्यार फोंड्याचल मिसल घातली म्हणून ती हे करपा खातीर स्टॉप करपा खातीर कितें ताणें ताका म्हणजे हांव दामू नायका कडेन अध्यक्षा कडेन सेवा ताका समज दिवची. आनी बाबा आमी युतीन हो सीट लढयता फोंडेचो आनी युतीन आमी जिखू शकता आनी जिखतले. कारण सकाळीं सुद्दां म्हजी मिटींग जाल्या कार्यकर्ते बरोबर कितें. एवरी कार्यकर्तो थोडे सोडल्या एवरी कार्यकर्तो आनी मतदार जो आहा तो आज युती बरोबर आसा हें म्हाका मुद्दाम नमूद करपाक जाय. तेन्ना कसले बेजले स्टेटमेंट जे सिनियर मिनिस्टर करतात तांकां खबर ना युतीचो धर्म कसो पाळप तांचेर मातसो तुमी कंट्रोल दवरूं.